तुमचे प्रेसिडेंटान तुझेर आरोप केला की तुमकां दारां बंद आसा आनी तुमी कितेंय कितें उलयता. अरे म्हाका एक सांग, काल विशय कसलो आसलेलो? हांवें कसलो टॉपीक तुमकां सांगलो? म्हादयीचेर. आयज हे बॅक डोर आसून हे लोक गेलेले आसा म्हादयीक लागून, जे तेंच्यांनी थंय गेले. जो कर्नाटकाचो चीफ मिनिस्टर आसलेलो तो येयलो, तेजे कडेन हेंच्यांनी कितें उलोवप केलें, म्हादयीक लागून झगडटा हे, म्हादयीक लागून प्रेस कॉन्फरन्स दिता, इलेक्शन टायमार हो विशय हाडटा. सो हे विशयाचेर तेंच्यांनी उलयले काय ना, हे कित्याक प्रेस रिपोर्टराक भिवन पयलीं वचून भितर बसले, आनी तो वचासर कित्याक रावलो अर्द्यावर भितरूच बसून, भायर सरून प्रेसवाले भायर आसलेले तेंकां कित्याक अवॉयड केले? सो हेंच्यांनी म्हादयीचेर उलोवपाक शकना. थंय जो कर्नाटकाचो चीफ मिनिस्टर, हेंच्यांनी ताका सांगूंक जाय आसलें बाबा आमच्या गोंयाक लागून आमकां म्हादयीचें उदक जाय म्हणून. हेंच्यांनी उलयले, हेंच्यांनी उलोवना. सो कोण बॅकडोरसून वयता? आनी अमित पाटकराक म्हाका सांगपाची गरज ना. हो अमित पाटकर म्हणटा ताचो चवथ येता, तुमकां खबर आसा, चवथीक तालुक्यान बॉम्ब बरे लायता. दादा बॉम्ब बीन ते आमी भुरगेपणा लायताले, बरो आवाज. हो कसलो? हो फुस्को बॉम्ब जाणा तुम्ही हे लायलो असो पेट्रोल फुस्स जातलो, हेजो आवाज येवपाक ना. हे ताका फक्त असलो स्टेटमेंट करपाचो, हो फुस्को बॉम्ब जावन पडलेलो आसा आनी आख्खी पार्टी काँग्रेसीची हेच्याने काबार केलेली आसा. ते पार्ट काँग्रेसीचेच लोक सांगतले, म्हाका कसलेच सांगपाचे ना. आनी तो म्हणटा न्हू आमी सोडून गेला, हे कितें करता आयज काँग्रेसवाले? तूं सांग म्हाका. आयज तेलंगणा सारखे जाग्याचेर, तेलंगणान आख्खी BRS पार्टी हेंच्यांनी फोडून येलेली आसा. कितले आमदारांक तेंच्यांनी येले, कितले जे MLC आसले तेंकां येले, MP सुद्दां तेंच्यांनी फोडून येलो. थंयसर थंय ते करता तेन्ना ते सारके, हे हांव तेंकां विचारपाक सोदतां. आनी हांव अमित पाटकराक तेणें आपली लायकी पळोवची, तेजे एडवायस म्हाका नाका. आनी हो अमित पाटकर कितें आसा, फुस्को बॉम्ब तो थंयसर विशय डायवर्ट करता, विशय डायवर्ट करता. तेका तेजेर म्हादयीचेर विचारू न्ही, तेणें म्हादयीचेर तेंचे कितें उलोवप जालें CMA कडेन. ते डेलिगेशन येयलें थंयसर, तेणें गोंयकारांक लागून कितें डिमांड केलें, गोंय काँग्रेसीचो म्हादयीचेर कितें स्टँड आसता, हो तेंच्यांनी CMA कडेन डिस्कस करपाची गरज आसलेली. हो विशय सोडून बॅक डोरासून आमी गेले म्हणटा, होच बॅक डोरासून काल गेलो मरे. कित्याक अवॉयड केलो तेणें प्रेसाक? कित्याक सांगलो तेणें बाबा आमी CMAक रिसीव करपाक ते गेला म्हणून? कित्याक मेळना तो आनी कित्याक प्रेसाक तेज्या बरोबर भायर सरना? तो आतां चीफ मिनिस्टराच्या कडेन भायर सरूंक जाय आसलें, हे तो गेल्या उपरांत अर्द्या वरां उपरांत भायर सरला. सो हे डबल स्टँडर्ड करपाक लागले, डबल गेम हे करता आनी बॅक डोरासून हीं कामां असलीं इलिगल कामां करून घेता. म्हादयीचेर आमचो स्टँड क्लियर केलेलो आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान, कितें बाबा आमी कमिटी फॉर्म केले आसा आनी आमी म्हादयी हे सदांच घेवन रावतले, आमी कसले तेजेर कॉम्प्रोमायज करपाक ना. काल एक MP काँग्रेस MP एक क्वेश्चन रेज केला पार्लमेंटान की गोल्ड स्मगलिंगाचो एक मिनिस्टराचो OSD इनवॉल्व्ह आहे सावथाचो, कितें दिसता तुका? म्हाका हे विशयाचेर खबर ना. आनी अशें कितें आसा जाल्यार म्हाका दिसता ते MP कायद्या प्रमाणे तो फुडें व्हरपाचो विशय दिसता. सो अशें आमकां तर अजून पर्यंत नजरेक कांय येवना. कितें हेजेर बाबतीत पळय उलोवपाक कोणाकूय तोंड आसा? आयज कोणीय कितें एलिगेशन करता तेजेर प्रूफ जाय, खंय तरी लिगली तेजेर कारवाय केल्ली जाय. तशें कितें आसा जाल्यार इट इज रियली बॅड आनी तेजेर लिगल कारवाय जावची. थँक्यू.